हांव तुमचो दायजी जावचें गरजेचें. हांव तुमकां या तुमी म्हाका आमी हेरांक जावची जायजे. देखून राष्ट्रां तुजे सरशी येजे न्ही आस्पत्रे येजे. राष्ट्रांनी तुजे सरशी साबार जाणांनी म्हाका विचारलेलें आसा, फादर आतां तुमी भायर वचून रेती दिनात गी. एका काळार भायर वचून दितालो, आतां गरज ना, आतां भायर आसल्यांक येतात. समजता? म्हाका देवान उगडापें केल्लें. गोंय आमी वेतले, हांव आतां वेचें बंद केलां. त्या कोरोनान आमकां वसान अशें केलां. नोरोनान न्ही, कोरोनान. आतां गोंयची पळय हांगा आमकां आनी खंय वेची गरज ना. राष्ट्रां तुज्या उजवाडा सरशीं येतात. उडोली हांगा बाबा विक्रमान एक प्रस्ताव काडलो न्ही. कित्याक हांगा येतात, कितें सोदून येतात? शांती, समाधान. समाधानाचो जागो म्हणालो तो. वय मग ऐकले मग तुम्ही? समाधानाचो जागो हांगा कितें सोदून येतात? आमकां तो समाधान ना जाल्यार आमी समाधानांत आसल्या मात समाधान सोदून येतात. आमी उजवाडांत आसल्या मात उजवाड सोदून येतात. आमी मोगांत आसल्या मात मोग सोदून येतात. वय की न्ही? उडोल ताणें आनीक उल्लेख केलो. जर हांगासर आयिल्ल्या सगळ्यांकी मोग मेळटा, हांगा आयिल्ल्या सगळ्यांकी आमचो एकामेकाचो सहकार मेळटा, तर हांगा हॉल भरते आसले म्हणाल. वय मग सत देवाचें उतर सांगता, राष्ट्रां उजवाडा सरशीं येतलीं आनी राय तुज्या उदेवाच्या परसडाशी. आनी कोण राष्ट्रां मात राय येतले. कोण येतले? देखून ह्या जाग्यार तुम्ही पळयतात राय येतात, धनी येतात, बिझनेसमॅन येतात, आनी कोण ह्या जागी येतात, धनभयणी येतात. आयल्यात तुमकां विचित्र दिसूं बरो, पूण हांवें तुमकां सांगून आपण देवाचें उतर सत. राय तुज्या उजवाडा सरशीं येतले. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. त्या दोळा पळय कोण आयल्यात पळय. राय आयल्यात, धनी आयल्यात, तुका शिकयल्ले शिक्षक आयल्यात, प्रिंसिपल आयला, टिचर आयल्यात. येतात भाव भयणीन आयल्यान मात्र आनी मुखारी म्हजे जशी म्हणा नाका. तूं उजवाडांत आसा तर उजवाडा सरशीं येतात. तूं समाधान आसा मनीस जाल्यार समाधान सोदून तुजे सरशीं येतात. तूं मोगान बरला तर तो मोग सोदून तुजे सरशीं येतात. तूं कुरप्यान बरला तर ती कुरपा सोदून तुजे सरशीं येतात. देखून आज जायजे तुजे सरशीं येजे राणी. तुजे सरशीं तांणी येजे जाल्यार तुवें घाल हांगा नोट कानी हरोवची गरज ना वोटा खातीर. कितें जायजें हांवें तुवें तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते उजवाड आसा. कसो जेजू तें आसलो. जेजून म्हळें न्ही जुवां संवंजेला 8 आनी 12 जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू कितें म्हणालो? जॉन 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो उजवाड देखून ताजो पाटलाव करा. तो उजवाड संवसाराचो उजवाड देखून जेजूच म्हणटा हांव उजवाड देखून संवसाराचो उजवाड देखून म्हजो पाटलाव करता तो. काळोखान चलचो ना. देखूनच तुमी उजवाड जाल्यार तुमचे सरशीं तुज्या सरशीं आयिल्ल्यां की तूं काळोखाक धाडिनाय त्या उजवाडाक तूं हाडताय.